Built as a landmark connecting Aldona and Korzuem, the Cable Stayed Bridge over the Mapsa River is now raising serious safety concerns. Once a popular tourist attraction and a favorite spot for photographs, the bridge has fallen into neglect, with rusted railings, overgrown pathways, and deteriorating infrastructure putting pedestrians at risk. 2004 स्वर्गीय मनोहर भाई परिकर हांच्या हस्तुकी या ब्रिजाचे उक्तावण जाल्ले आणि ताच्या उपरांत ह्या ब्रिजाचेर आमी पळयतात कितलेशे ट्युरिस्ट हांगा फोटोग्राफी करपाक येतात. तशेंच हांगासरले थळावे सांजच्या वेळार हांगा पासयो सुद्दां मारतना आमकां दिश्टी पडटा. पूण आतां ह्या ब्रिजाची जर परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम वायट आसा. तुम्ही ह्या ब्रिजाचेर पळोवपाक शकता ह्या ब्रिजाक जो कलर आसा तो खंय तरी फेड जाल्लेलो आसा. प्रॉपर ह्या ब्रिजाक सध्या कलर ना. तशेंच हांगासर जे कुशीक रेलिंग आसा हांगासर ज्या पॅसेजीन लोक सांजच्या वेळार वॉकिंग करतात तांकां खंय तरी हे धोक्याचे जाल्लेले आसा. कारण आमी पळोवपाक शकता हे जे रेलिंग आसा हे खंय तरी बरेच कलमेल्ले आसा. ताचे कपचे सुद्दां सकयल पडटना आमकां दिश्टी पडटा. आणि सांजच्या वेळार जर कोण हांगा रेलिंगेक धरून जर कोण पासयो जावं मारता जाल्यार कोण तरी हांगा उदकांत सकयल पडपाची शक्यता आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगीना ह्या ब्रिजाचो मेंटेनन्स खंय तरी आयज करपाची गरज आसा. कारण ब्रिज जालोच म्हण जायना ताचे मेंटेनन्स सुद्दां करप तितलेच महत्वाचे असता. आणि सध्या ह्या ब्रिजाचे कांयच मेंटेनन्स न जाल्ल्या कारणान आमी पळोवपाक शकता हांगा हो ब्रिज जो आसा सध्या प्रॉपर कंडिशनान ना. हाचो कलर गेल्लेलो आसा. तशेंच हांगा ह्यो ज्यो रेलिंग्स आसा हे कलमेल्ले आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगीना हो जो आमचो फामाद केबल ब्रिज आसा खंय तरी एक टायम हांगा ट्युरिस्ट जे येवन हांगा फोटोग्राफी करताले ते खंय तरी आयज हो ब्रिज मेंटेन करपाची गरज आसा. The Aldona Korzuem Cable Stayed Bridge, once known for its striking design and scenic views, is now showing alarming signs of neglect. The pedestrian walkway has become overrun with grass and bushes, making it difficult for people to walk safely. What was once a popular attraction for tourists and locals has now become an eyesore, reflecting years of poor maintenance. या त्या ब्रिजाची अशी परिस्थिती झाल्या कितें कलर गेला सगळे ते ब्रिज गेला आणि कोण चलपाक सुद्धा भंय दिसता सायडीच्यान. आणि इतले मेळे दिसता कितें तर तेन्ना पयलीं लोक अशे ट्युरिस्ट लोक कितलोसोच येतालो फोटो मारताले. सांजच्या दिसा भुरगीं आनी जाणटे वॉकिंगाक भोंवता ते अशे सायडीन जर भोंवले केन्ना पांय निसारलो कितें जालें जाल्यार कोण जबाबदारी हेका. ते पासत आमचे आतां MLA आसा पळय तेणी कितें तरी हेजेर एक्शन घेवपाची. हांव सध्या आतां ह्या केबल ब्रिजार गेलेले आहा खोर्जुयेचे. हांगासर अशी परिस्थिती जाली आहा की हांगासर रेलिंग्स आहा ते सगळे कलमेल्ले आहा. लोक हांगा फोटो सेशन करपाक येतात ट्युरिस्ट येतात. सो हांव आमच्या MLAक सांगता की बाकीच्या हेचे उलयता पळय उदीक गळटा खंयचे साजाव हांगासर करपाचो थंय करपाचें पळय ते आमच्या खोर्जुयान तूं हांगासर खोर्जुयाचो यो MLA सो हांगासर तरी तुमी येवन लक्ष दिवपाचें की आमच्या ब्रिजार कितें हालत जालें आहा. तुज्या गांवांतले पयलीं पळय गांवा येयले मागीर पळोवया म्हणून सांगा. एक तांकां रिक्वेस्ट करता की MLA हांगासर मातशें लक्ष दिवपाचें. The bridge's safety railings are in an even more dangerous condition. Large sections have rusted badly, with parts corroding and falling apart, posing a serious risk to pedestrians. Locals fear that if immediate repairs are not carried out, the deteriorating railings could lead to a major accident. They say the bridge requires urgent restoration, not temporary patchwork. ब्रिज आहा तो 2004 सालान हेजें फावंडेशन जाल्लें आनी रोखडोच तो 16 म्हयन्या भितर तयार करून आमकां परिकारान दिल्लो. आज त्या ब्रिजाची ही परिस्थिती जाल्यार हेका मेंटेनन्स म्हणटा ते कांय सारकें ना. मेंटेनन्स केल्लें गेल्या वर्सा पूण कशें केलें आमदारान कशें काम करून घेतलें कितकें कमिशन खान करून केलें काय कितें तें आमी नको. पूण पळय अशी परिस्थिती जाल्ली आहा ब्रिजाची. हे सगळें कलमेल्लें आहा हांगा मोडलेलें आहा थंय फुडें मोडलेलें आहा अशें सगळी पिड्ड्यार जालां. परत ही आहा फुटपाथ पळय इंटरलॉकिंग घातल्या इंटरलॉकिंगाक सगळें कराड येयल्लें आहा सामकें. हे सायडीन परत ते सायडीन सगळें पिड्ड्यार जाल्लो आहा. लायटी तर पेटात ना. अशी सगळी परिस्थिती वायट जाल्ली आहा. हळदणा मतदारसंघाची वाट लागलेली आहा ती तुमी बरी करून घेवची आनी बरें सगळें लोकांक बरें दिवचें म्हणून हांव मागताय आमदारा कडेन. तर आतां हो ब्रिजाची अशी परिस्थिती जाल्ली आहा की हे रेलिंग आहा ते पळय सामकें कलमेन सामकें पडटा पळय तें घरां. सांजच्या दिसा हांगा लोक वॉकिंगाक येता तेन्ना तांकां अशें हात धरपाक सुद्दां भियाता कित्याक हे हांगा पडात म्हणून. तेन्ना हेजेर अशें आमदारान मातशें हेजेर लक्ष घालूंक जाय की बाबा तो डेली ह्याच रोडान येता वयता तेणी पळोवंक जाय की हेजी खंय परिस्थिती. फाटल्या 2 वर्सां हेका पेंट मारलेलो ते खंय कितें जालां तें तांकां खबर आसतली. सारकें काम जावंक ना. तेन्ना हें बरे भशेन आतां परत आहा तें रिपेर वर्क हें जावचें अशें म्हाका दिसता. कित्याक कोण पडलो गेल्यार मागीर परत ती आनी हानिकारक नाका जावपाक. जो आज आमचो आमदार आहा तेणी पळोवचो
की तेणी हे आतां हें कितें जालां सोल्लां पळय तें कित्याक हे रेलींग कंप्लीट कलमेल्लें आहा ते कित्याक खारसाणीक लागून ते कलमेल्लें आहा तेन्ना ते आतां ते बरे भशेन तेणी तेजेर लक्ष घालून तेजेर तें रिपेर वर्क मातशें करचें कित्याक Residents say this is yet another example of infrastructure being built with much fanfare but neglected after completion. They argue that while new projects receive attention and funding, regular maintenance is often overlooked. Locals are demanding a long-term maintenance plan for the bridge, warning that continued negligence could put lives at risk and damage one of Goa's iconic landmarks. Nitiksha Gaukar, Lindsay Menezes and Sanika Nagvekar for Goa 365.